सावयवेरें स्वरांजली संगीत संमेलन 29 डिसेंबराक जावपाचें आसा। ह्या निमतान साबार कार्यावळी घडोवन हाडटले। ह्या कार्यावळींचो पुराय नियाळ आयोजकांनी मांडला। पळयात। ह्या वर्सा आमच्या सावयवेरें गांवांतले एक संगीतांत डॉक्टरेट मेळिल्ले स्वर्गीय डॉक्टर मलबाराव सरदेसाई हांच्या नांवान एक सत्र ह्या संमेलनात आसतलें। आमचे स्वागताध्यक्ष आसा मंदार बाब हे डॉक्टर मलबाराव सरदेसाई यांचे नातू जावन आसा आणि त्यांचे कार्य म्हणजे समाजसेवेचे कार्य ते मुखार व्हरतात आणि ते आमच्या ह्या संमेलनाचे स्वागताध्यक्ष आसा। ह्या दिसभराच्या संमेलनाच्या आदले दीस आमी गांवांतल्या कलाकारांक तेजो उपयोग जावचो, तांकां कितें तरी तितूंत ज्ञान मेळचें संगीतांतलें म्हणून आमी एक कार्यशाळा हार्मोनियम कार्यशाळा ही दवरलेली आसा। आंतरराष्ट्रीय कीर्तीचे हार्मोनियम वादक पंडित सुधीर नायक मुंबई हांची कार्यशाळा 28 तारखेक सांची 5 ते रात्री 8 पर्यंत आसा। मोफत कार्यशाळा आसा। पयल्या 50 जाणांक एंट्री आसा। जो पयलो येतलो ताका एंट्री अशे पद्दतीन 50 जाणांची कार्यशाळा जातली। काही गायकांकूय थंय प्रवेश आसा, ते उत्तम गायकूय आसा। त्यामुळे हेजो एक संमेलन जातलें वयतलें पूण तेजो उपयोग हो गांवांतल्या कलाकारांक जावचो हो हेतू दोळ्या मुखार दवरून ही कार्यशाळा दवरलेली आसा। 29 तारखेक सकाळी 9 वरांचेर स्वरांजली संगीत संमेलनाचें उद्घाटन आमच्याच गांवचे पद्मश्री विनायक खेडेकार हांच्या हस्ते ह्या संमेलनाचें उद्घाटन जातलें। ह्या उद्घाटन सत्राक आमचे मदीं आसतले पंडित उल्हास वेलिंगकर सर, तशेंच देवस्थान समितीचे अध्यक्ष सुभाष नाईक, स्वागताध्यक्ष मंदार बाब ह्या सगळ्यांच्या उपस्थितीत हे उद्घाटन जातलें। दर गेल्या वर्सा आमी उद्घाटन सत्राक एक मोठो सत्कार करप अशें सुरू केल्लें आसा। ह्या वर्सा पंडित उल्हास वेलिंगकर सरांचो सत्कार ह्या उद्घाटन सत्रांत जातलो। तेच्या नंतरचें प्रत्यक्ष संमेलनाचें सत्र जें आसा तें सुरू जातलें। 9:30 वरांचेर सोनीक वेलिंगकर हांचें बासरी वादन आसतलें। तेच्या नंतरचें फुडलें सत्र जें आसा 10:30 वरांचेर तें सौभाग्यवती प्रचाला आमोणकर हांचें गायनाचें सत्र आसा। 11:30 वरांचेर हार्मोनियम सोलो हे पंडित सुधीर नायक हांचें सत्र जातलें। तेच्या नंतर भोजन जातलें। डॉक्टर मलबाराव सरदेसायाचें कितें करपाक तेन्ना आमकां हो प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो आनी हे माध्यमांतसून आमी आतां वर्सा वर्स तें करपाचें थारयलां की मलबाराव सरदेसायाचें कितें तरी ताजी पळय हें आसा ताजी आर्ट गॅलरी, ताजी बुकां आसा भरपूर, ती हें आसा ताजी संगीत वाद्य आसा, ताजेर कितें आर्ट गॅलरी करून सावयवेऱ्या घरान दवरपाची आनी त्या खातीर आमकां अशें प्लॅटफॉर्म जाय आशिल्लो बाबा ताजे खंय तरी संगीताक हें फुडें व्हरपाक। तेन्ना ही आमकां स्वस्था मेळ्ळी आनी आमी हो वर्सा वर्स बरो आनी प्रोग्राम फुडल्या वर्सासून बरो मोठो करून हें करपाची आमची हें आसा। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।